आज आम्ही सकाळ फुडें दामू सरा फुडें मेळपा येयल्ले आनी आमगेले मजीद उक्ती करपा म्हूण हे आमची हेजे खातीर आमी सरा फुडें येयल्ले आनी तेणें आमकां सांगलेलें आनी तुमकां मिडियाचेर सांगलेलें आहा तेणें कितें आहा प्रॉब्लम कितें आहा ना तें. आनी हांव सांगपाक सोदतां की आतां हे एक्यूज आहा ते महबूब मकानदार, ताज मकानदार आनी तो अल्ताफ सय्यद या तो खंय दुबय आहा अल्ताफ सय्यद आनी तो फंक्शन प्लॅन करता आनी पॉलिटिशनां हेल्प घेता आनी महबूब मकानदार आनी ताज मकानदार ते कितले दीस जाले ते कित्याक मेळना तेय सद कितें पॉलिटिशनां हेल्प घेता तांकां कितें बेगीन रोखडे तांकां धरची अशी हांव मागणी करता सरकारा कडेन आनी BJP सरकारा कडेन दामू नायका फुडें आनी आमचो CM तेजे फुडें हांव मागणी करता की तांकां बेगीन धरची आनी त्या एक्युजाक आनी एक्यूज आहा ते आमगेले विटनसाक सारके भियेता आनी तांकां थ्रेटनिंग करता ती मातशी तांकां चवकशी करून तांकां बेगीन धरची असली हांव मागणी करता. मागीर पोलीस रिपोर्ट आणि बाकीचे ती तुमची क्रॉस दिल्ली लेटरां जी सगळी आसा ती पळोवन ताजेर स्टडी करून दोनूय पार्टी आसा ते दोनूय पार्टीचे हें आसा कन्सेंट आसा तो कन्सेंट घेवचो पडटलो. एक परत लेटर दिल्लें आसा तुका सांगलें तें लेटर दिल्लें आसा त्या लेटरान ऑब्जेक्शन आसा तें जर कोणें दिलां तें ताणें विड्रॉ करपाक जाय आनी तो म्हणटा तो ना तो फरार आसा पण ह्या सगळ्यो गजाली आसा त्यो सगळ्यो पळोवन करतले. अशें जावपा ना की सरकार कोणाचेर एकल्याचेर हें करतले आनी दुसऱ्याचेर अन्याय करतले. शेवटी दोनूय तुमी आसा ते दोनूय ग्रूप एकच आसा आनी शेवटी तुमी देवाचें हें करपाक लागूनच हें करतले जाल्यार तें तुमचे योग्य रितीन जावचें हाची काळजी घेतली.